नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. एके सायडीक देशाचो पंतप्रधान सांगता बेटी पढाव आनी बेटी बचाव म्हणून. आनी गोंयच्या राजकारण्यांनी एक नवो धंदो सुरू केल्लो आसा, बेटी पटाव बेटी भगाव आनी बेटिका येवन शोषण करप. सध्या आयज गोंयांत एक रुमर्स चालू आसा, एक विद्यमान मंत्री खंय सेक्स स्कँडल इनवॉल्व आसा आमच्या वासना खांडाच्या भोवऱ्यात. अरे कितें चल्लां गोंयांत? हे गोंयांत दुसऱ्यांनी गोंयांक बदनाम करायची गरज ना. हे खुद्द जे विद्यमान मंत्री आनी सरकार आसा तेच गोंयांक बदनाम करपाचो एक नवो पायंडो सुरू केल्लो आसा. अरे सर्वसामान्यांची बायलां भुरगीं ह्या मंत्र्यां कडेन तर सुरक्षीत राहूंक शकना, कोणा कडेन रावतली रे? हे बलात्कारी स्कॅमर्स आसलेले, वेगवेगळ्या हातून गुन्हे नोंद आसले अशे मंत्री जाले काय ना? तेंचे कडेन दुसरी अपेक्षा कांय धरपाची ना, ते हेच करतले. मुख्यमंत्र्याकडे मागणी करता, हे चड गांवभर पडच्या पयली आनी भारतभर पसरच्या पयली जो कोण इनवॉल्व आसा वो दळबद्री मंत्री तेका इमिजिएटली सॅक करचो आनी लोकांक एक नवीन दाखोवन दिवचो, बाबा कायद्या फुडें कोण व्हडलो न्हू, म्हणून कायदो सगळ्यांक समान म्हणून. आयज महिला खातीर मोठे मोठे बातां करणारे गोंया सरकार आयज खंय न्हिदला रे? अरे लोकांच्या बायलांक तुमी आपआपल्या फार्म हाऊसार व्हरून तेंचेर बलात्कार करपाचो प्रयत्न करता? शेण खाय रे, शेम ऑन गोवा गव्हर्नमेंट.